गिमाचे दीस येतकीर बांय उसपोवप ही आमची परंपरा. उदकाचो उणाव जावचो ना म्हणून मांद्रे गांवान ही खंडीत जाल्ली परंपरा परत सुरू केल्या. गिमाच्या दिसांनी नळाक उदक सारकें येना आनी टँकरांची वाट पळयत रावचें पडटा. गांवच्यो बांयो मात कुसून गेल्यात. देखून सोशल मिडियाचेर फुडाकार घेवन गांवच्या सुशिक्षीत तरणाट्यांनी कितें केलें तें पळयात. मांद्रेचो उमेदी तरणाटो ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकारान ते खातीर व्हॉट्सॲपाचेर मांद्रे पाणी प्रकल्प म्हणून एक ग्रूप केल्लो. गांवचो तरणाटो सरपंच प्रदीप हडपडकारान ताका रोखडोच प्रतिसाद दिलो. निवृत्त पोलीस अधिकारी उमेश गांवकरय मुखार सरलो. पयलीं तांणी हातांत घेतली सरपंचाच्या ओसकडे वाड्यावेली देवस्थानाची भौशीक बांय. देंवले बांयंत, घातलो खवदळ आनी काडलो सगळो रेबो आनी चिखल भायर. तयार केली बांय उदक पिवपाक. आतां ही मोहीम ते पुराय गांवभर पातळयतले. जमता तितल्यो बांयो उपशितले आनी निवळ करतले आनी हातूंतल्यान गोंयच्या हेर गांवांतल्या तरणाट्यांनी स्फूर्त घेत जाल्यार कितलेशेच कडेन उदका खातीर तळतळचें पडचें ना. मांद्रेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकार.